आता ऑलमोस्ट 60 दीस जातले सिन्स द टायम लॉकडावन हॅज बीन इम्पोज्ड आणि आज आमकां हें सांगचें पडटा की द सेंट्रल गव्हर्मेंट ऑफ द BJP and the state government of the BJP, how badly they have let the goans down. जायते फावटी दिसता की जे सरकार केंद्रान आसा म्हणजे ज्या पार्टीचो रूल चलता त्याच पार्टीचो सरकार स्टेटीनी आसचो आनी अशें जरी गोंया लास्ट टायम दिसोंक ना पूण कांय काँग्रेसमॅनांक दिसलें की येस BJPचें राज सेंट्रान चलता तें स्टेटीनूय आसचें म्हणून आज BJP सरकार आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण कोविडाचें जें फायट आसा तितून टॉप रेटेड स्टेट्स म्हणल्यार केरला, दिल्ली, महाराष्ट्रा असले स्टेटीचें आमकां नांव आयकूंक मेळटा आनी ते तिनूय स्टेटी भितर एकूय स्टेट BJPची ना. Nobody is speaking cohesively about the elephant at all. They are just passing the buck to each other. In fact, the only one who has stood up and made a point, I would say, is Arvind Kejriwal in Delhi. When Saturday before last, he said that, look, enough is enough. I have used this time to ready myself. Delhi is ready, come what may, and we have to learn to live with this virus, and we are going to move forward and unlock progressively. I mean, he's the only one that has made a cohesive, coherent, composite statement. I have not heard it from anywhere else. जायते फावटी आमी सजेशनां ह्या सरकाराक दिलीं आनी आजून दीत आसा. दिल्ली गव्हर्मेंट जे मेजर्स घेता ते आमकां खबर आसता म्हणून आमी सजेशनां दिताले बरी बरी. पूण हांगा गोंयांत कितें आसा, हांगा चडशें ओमते कळशाचेर सगळें उदक. कोवीड म्हणल्यार कितें तें ह्या सरकाराक पयलीं खबर नासली आनी आतां 60 दीस जाले तरी तितलें तेंच्या लक्षांत येना अशें दिसून येता. जेन्ना आख्खो संवसार ह्या कोविडा बद्दल उलोवपाक लागलो, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन हें धाडपाक लागलें इन्स्ट्रक्शन्स कंट्रींक, तेन्ना पासून हे ZP इलेक्शनाक येवंक भोंवताले. पयलेच फावटी जनता कर्फ्यू म्हणून जेन्ना अनावन्स जालो 22 तारखेर मार्चाचे, त्या दिसाक सुद्दां तांचे तकलेन रेजिस्टर जावंक ना कित्याक 24 तारखेर मार्चाचें इलेक्शन घेवंक पळयताले. आनी फायनली जेन्ना लॉकडावन भायर सरलो लॉकडावन तेन्नाच्यान सारकें कळून येता की विजन म्हणटा तें आनी सरकारान कांयच ना. वायरस इज वन थिंग, कोवीड फायटींग वायरस, पूण रिलेटेड इश्यूज जे आसा, ह्युमॅनिटेरियन क्रायसीस जी आसा ती सुद्दां सारकी हँडल जायना. आज इतले दीस जावन सुद्दां हें आमकां पळोवपाक मेळटा. फूड, शेल्टर, ट्रान्सपोर्ट. आतां फूड म्हटलें जाल्यार जेवण स्टार्टिंगसान नाच केलें गोंयांत. दिल्ली सारक्या राज्यांनी 10-10 लाख लोकांक जेवण घालता, 1.5 पट फ्री रेशन दिता आनी गोंया हांगा MLA पोतयो बांदता आनी विकता आनी सगळेच बंद उडयता. सगळे ग्रोसरी स्टोर्स बंद उडयता. दिस इज हाव गोवा गव्हर्मेंट हॅज हँडल द फूड क्रायसीस. दुसरो गोंधळ म्हणटा तो आपापल्या घरा पावपाचो, शेल्टर घेवपाचो. ह्या गव्हर्मेंटाक आजून सुचना कशें आपल्या गोंयकार लोकांक घरा हाडपाचें ते. दुसऱ्या राज्यांतल्यान कशें हाडपाचें, भायल्या देशांतल्यान कशें हाडपाचें तें आजून तकलेन तेंचें रेजिस्टर जायना. पूण कोणाक हाडूंक जाता? जे व्हडले रीच एंड मायटी तांकां एन्जॉयमेंटाक गोंया कशें हाडपाक जाता तें पळोवया. Tourism business in the state is closed. However, life goes on for the rich and the mighty. In Agarwada Chopde, private boats and yachts are sailing to and fro from the port, upsetting the locals. There was a clash that was witnessed between the locals at Agarwada Chopde when the VIP private yacht owners who are from different parts of the country return back after a trip. Watch this high voltage drama. महाराष्ट्राची गोयकार I'm not outside of my village. Okay? I'm not outside my village. Okay? Okay? Baba, oi, Baba. आता क्रायसिस आसतना अशे लोक जर एन्जॉयमेंटाक येता
पूण आमचे लोक गोंयकार थिंगा तळमळटा, बोटींचेर तळमळटा, दुसऱ्या कंट्रीनी तळमळटा, पगार ना, जॉब्स गेल्या आनी सरकार आजून तांकां आडपाचें कांयच करिना. खूप दूख लागता की आनीक लॉज दिसता की आमी एक इंडियन म्हणपाक जेन्ना की आमगे ह्या बोटीचेर जेन्ना जायत्यो नॅशनॅलिटी काम करता, एक 20 नॅशनॅलिटी जावं 25 नॅशनॅलिटी काम करताय आनी सगल्यो नॅशनॅलिटी गेल्यो आनी उरलाय फकत आमी इंडियन. सो इंडियन गव्हर्मेंटान आमकां आजुनूय कांयच केलें ना, हाडपाक ट्राय केलें ना. सो केन्ना हाडटले तुमी आतां आमकां? ते एक प्रश्न मागेलो तुमचे कडेन. जेन्ना हे भुरगे सगळे एकठांय जाले आमकां सगळी बेजारलो आहा, इटलो आहाय ते जिवितां ह्या कॉन्ट्रॅक्टर्सां इटलाय ते कित्याक वचो मेळना म्हूण घरा इटलाय ते सारके. कित्याक एक फ्रस्ट्रेशन तेंचे मत जाला. तुमी आयकलां आसतलें ह्या 3 विकां मध्ये 4 सुसायड जाले ह्या शिप इंडस्ट्रीन. सो कितें चल्लां? कितें हाडनाय तुमी? इंडियन गव्हर्मेंट कितें हें करना आमकां? कितें हाडना? चड करून गोवा गव्हर्मेंट कितें एफर्ट करना? कितली गोंयकार आमी जे आमी भायर आहाय चडशे गोंयकार आहाय. ह्या बोटीचेर तुमी चोय जाल्यार अरावंड 250+ भुरगे आमगे गोंयकार आहाय. सो तुमी रावताय आमी मोर फुड्यार. हांव मागे सांगता पर्सनली की हांव एवरी मॉर्निंग हांव उठ्ठा आनी पयली न्यूज चोयता. जेन्ना हांव न्यूज चोयता सीएम तूं एकूच म्हणटा, तूं सांगता NRI कमिशनर चोयता, NRI कमिशनर म्हणटा सीएम चोयता, मागीर म्हणटा नाजाल्यार सीएम म्हणटा नाजाल्यार तूं श्रीपद नायक चोयता म्हणटा. जाल्यार हें कितें चल तुमगेलें? कित्याक इतलें ते 2 म्हयने जाले आमी हिंगा त्रासान आहाय, फ्रस्ट्रेट जालो आहाय. तुमी कितें करूंक सोदताय? जे इतले भुरगे आपल्या मायक पाय फोन करताय तेंगे माय पाय रडटाय, दुकान रडटाय, तें कितें? कितें चल्लां तुमगेलें? कितें करपा जाय? तुमी एक्शन घेवपा जाय बाबा, बेगीन हाडपा जाय आमकां. आतां हे भुरगीं मरता म्हळ्यार तुमी रावंक सोदताय? हे सगळे आपले फॅमिली आशेलाय, सगळे भुरगे आशेलाय, सगळे आपल्या गोंया येवपा आशेलाय. सो तुमगे एक्शन कांयच ना, कांयच जायना खंयच्यानूच. तुमी सीफेराजा नांवान एक स्कॅम रेडी करताय. म्हळ्यार कितें? सीफेराजा नांवान तुमी पेड क्वॉरंटायन करताय आनी म्हाका खबर ना तुमगे कितें स्कॅम तो. बट चोयला मध्ये हो एक बिग स्कॅम. आमच्या नांवान तुमी एक बिझनस करताय. तें जावपा नजो आहलोलें की गव्हर्मेंटान आमकां ह्या वक्तार हेल्प करपा जाय, सपोर्ट करपा जाय, एकामेकाक पावूंक जाय. तर एक तुमी तुमगे मनशापणांतल्यान चोय जाल्यार तुमी एकमेकाक पावूंक जाय. आनी आमी तुमकां निवडून हाडला आमगे तुमी पोरजेची सेवा करपाक, जाल्यार तुमी आजुनूय कांयच केलें ना. आनी इतले तुमी 10% म्हणल्यार आजुनूय भुरग्यां हाडना. ह्या 8,000 मध्ये जर तुमी 10% भुरग्यां हाडना जाल्यार तुमी आजुनूय कितें केलां? कांयच आजून बरेपण केलें ना. तुमी कितें करपा सोदताय तुमी? आतां आमचे गोंयचे आमगे गोंयचे भुरग्यांक आमी गोंयचे भुरगे आमगे गोंयचे गोंया येवपा आशेलो आहाय. जे फ्रस्ट्रेशनाचेर भुरगे कितें करताय जाल्यार हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागता बेगीनूच आमकां हाडपाक ट्राय करचें म्हणून. कित्याक आतां चड टायम जालो, 2 म्हयने जावन गेले आनी आमकां कित्याक लागून परमिशन मेळना? परमिशन कित्याक लागून मेळना? सो तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान कितेंय करपा जाता. तुमकां जाय जाल्यार मायनींग 1 दिसांनी स्टार्ट केलें. बट आमकां कांय तुमकां बरेपण करनाय. तुमच्या बोर्डरचेसान भायरसान येताय तांकां तुमी क्वॉरंटायन मानाय. ओके, आम प्रॉब्लम ना, आम क्वॉरंटायन कोताय पुराय, आम प्रॉब्लम ना. बट कितें सेफ रिजना तुमी कोताय लागून ओके गूड, बरें लागून कोताय तुमी गोंयचे बरेपणा लागून क्वॉरंटायन कोताय कोराय. बट सीफेराजाकू टार्गेट करनाकाय, सीफेराजा टार्गेट करनाकाय आनी सीफेराजा लागून तुमी पयश करपाक हें करनाकाय, स्कॅम करनाकाय. ही दुखाची काणी. 60 दीस जाले म्हणटा ते भुरगे. सुमार 25 नॅशनॅलिटीज त्यांचे बरोबर काम करता त्या बोटींचेर. सगळे गेले आपापल्या गांवांत, उरले ते फकत हे इंडियन आनी तितून भितर ओडेशी हे आमचे गोंयकार भुरगे. ही बोट आसा आतां लंडन. जाल्यार इतले दीस कित्याक लागता ही वेवस्था करपाक तेंची? फ्लायटी चालू जाल्यो म्हणटा तुमी, पूण आजून दाबोली एअरपोर्ट तुमचो ओपन जायना. हांव आतां उलयता आसतना ओडेशांचे वयर लोकांन दुबाय कॉन्सुलेटीन वचून लेटर दिल्या आमकां घरा वचपाक जाय म्हणून. गव्हर्मेंटा कडेन जर जायना जाल्यार थंय बरे बरे चिंतपी लोक आसा ते तांकां चार्टर सुद्दां करून धाडपाक रेडी आसा. तुमचो एअरपोर्ट ओपन ना. कित्याक ना? कित्याक तुमकां हें विजनूय ना? तुमी रावले SOP आनी घेतलो म्हणून. SOP वयल्यान SOPचो पावस आनी ते तुमकां स्टडी करपाक जाय. इतले म्हणसर 60 दीस सोंपत आयले जाल्यार हे केन्ना सुमार हे लोक आमचे येतले आनी दाबोली एअरपोर्ट कित्याक ओपन जायना हाजेर तुमकां जबाब दिवचो पडटलो. अशें दिसता हो एअरपोर्ट जो दाबोलींचो आहा तो ट्युरिस्टांकूच दवरला आनी गोंयकारांक आनी हांगा व्हॅल्यू म्हणटा तो कांय ना.
सी फेरर तांकां एक वेगळीच कम्युनिटी कशी प्रोजेक्ट केल्ली आनीक अजुनूय तें चलता. एका सी फेरराक कितें पॉझिटिव्ह मेळ्ळें म्हणून व्हडलो आवाज जालो. आमी पयलींच्यान सगळ्यांचें उलयताले, गोंयच्या बॉर्डरीचे जे भायर गोंयकार आसात तेंचे हाडपाची वेवस्थेचेर उलयताले. आतां जेन्ना वेसल गोंयकार क्रू मेंबरांक घेवन येवपाचें आसा आनी मोर्मुगांव ह्यो बोटी येवपाच्यो आसा तेन्ना स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर SOP जो सरकार परतो SOP म्हणटा तो SOP आतां DG शिपिंगान 8 तारखेर मायाचे चेंज केला. तातूंत कितें म्हटलां की जे सी फेरर्स बोटीर आसा ते सामके इन्सुलेटेड, ते इतले म्हयने आसा थिंगा, ते कोवीड फ्री सगळे सॅनिटायज ते दर्यान आसा जाल्यार तो पिरियड तांचो क्वॉरंटीन पिरियड असो धरचो. इन अदर वर्ड्स ते पावल्या उपरांत तांकां टेस्ट करून डायरेक्ट घरा धाडचे. पूण आजून गोंयां एमपेडीन काडलेलो SOP चेंज जायना. DG शिपिंगाचे SOP कांय म्हत्व दिवंक ना. कित्याक हें क्वॉरंटीन म्हणटा तें एक बिझनस जाला गोंयांत आनी हें बिझनस चलोवपाक जाय तांकां. आनी जी ह्युमॅनिटेरियन क्रायसीस आमकां पळोवपाक मेळटा आख्या देशांत, लोक 600 किलोमिटर 700 किलोमिटर गरीब लोक जे आसा ते चलता फॅमिलीक घेवन भुरग्यांक घेवन. आनी गोंया कांय वेगळें अशें ना, गोंयानूय ही स्थिती जाल्ली आसा. बरेचशे आतां जे मायग्रंट आमी म्हणटा तेंचे जॉब्स गेल्या, तांकां जेवणा खाणांक ते पादेशीर जाल्या म्हणून ते आपापल्या गांवांत वचूंक सोदता. काल रत्नागिरी कितले 80 सुमार लोक रत्नागिरी पावले चलोन, गोंयचे बॉर्डर क्रॉस करून. कशे गेले कोणाक खबर ना. काल मडगांवां एक ट्रेन 1500 सुमार लोकांक घेवन गेली मध्य प्रदेश आनी 1500 भायर उरले. दीस इज द मॅग्निट्यूड ऑफ दीस क्रायसीस. तुमी तांकां फक्त वोट बँक म्हणूनच यूज करूंक सोदता आनी तेंची गरज, तांकां आतां तुमची गरज आसा तेन्ना तुमी तांकां पावना. सो आमी म्हणटा की खुबशीं आमी सजेशनां दिलीं आनीक 60 days इज अ लॉंग टायम फॉर एनी गव्हर्मेंट टू हँडल अ क्रायसीस. This shows that both the government at the center and the government in the state have failed the people of Goa.